birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear son. Happy birthday to you. May have many more. May have many more. Happy birthday, dear son. Happy birthday to you. सर एक बुके आहे तसं सगळं मॅडम मॅडम अशा मॅडम प्रार्थयामहे भवशतायुषी प्रार्थयामहे भवशतायुषी ईश्वरः सदा त्वां रक्षतु ईश्वरः सदा त्वां रक्षतु पुण्यकर्मणा कीर्तिमर्जय पुण्यकर्मणा कीर्तिमर्जय जीवनं तव भवतु सार्थकम् सदानंद शेट तानावडे हाचो वाडदिवस आनी बरें दिसता एक आपल्या फाटल्या 30 वर्साच्या कारकिर्दीन समाज सेवेचे एक उदाहरण म्हणून आमी पळयता. एक म्हजे बरोबरच्यान पयले सुरवातीक आमी बरोबर काम केलें 2002 कल्लीक आमदार आशिल्ले आमी बरोबर आनी सगळे पावंड्याचे फुडें म्हणजे ते मोर्चे आसूं मागीर धरणे आसूं बाकीचे कसलींच कामां आसूं हे सगळे हातूंतल्यान एक आपलो एक वेगळें अशें शाप दवरपी अशें दिलखुलास व्यक्तिमत्व आनी कितें आसा तें सडेतोड सांगपी आनी ताजो आयज वाडदिवस हांव त्या वाडदिवसाच्या निमतान ताका शुभेच्छा दितना इतलेंच मागता की ताणें ज्या तरेन लोकसेवे खातीरचो वसो घेतिल्लो आसा तसोच ताजो फुडें वचचो आनी ताणें आमच्या गोंयचे खातीर त्याच बरोबर केंद्रान जे राज्यसभेन सुद्दां ज्वलंत विशय मांडीत आसा अशेंच मांडीत आमच्या गोंयच्या सगळ्या लोकांची सेवा करची आनी तशेंच ताचे उत्तर ताका यश मेळचें इतलें देवा कडेन मागता. नमस्कार. आज आमचे साहेब तानावडे साहेब आमचे पार्टी प्रेसिडेंट आणि आमचे MP राज्यसभाचे हांचो आज वाडदिवस. तांचे मार्गदर्शन आता 3 वर्सां जाले आमकां तांचे इतलें बरें मार्गदर्शन सदांच मेळिल्लें आसा आनी तांचे जे विचार आसा पॉझिटीव विचार आसा पॉझिटीव एटिट्यूड आसा आनी इतली इज बीन व्हेरी व्हेरी इन्स्ट्रुमेंटल की आमची पार्टी इतली फुडें सरपाक आनी सगळे आमदार जावं सगळे पार्टी वर्कर्स जावं तांकां एकत्र दवरपाचे आय गिव ऑल द क्रेडीट टू हिम. सो मागता की देवान तांकां खूब खूब आयुश्य दिवचें आनी लोकांची सेवा करपा खातीर खूब ताकद दिवची आनी अशेंच तांचें मार्गदर्शन आमकां सगळ्यांक मेळचें. केंद्रान मंत्रीपद मेळचें अशी तुमची मागणी आसा? डेफिनेटली. आनी ज्या तरेन ते कार्य करतात आनी इतल्या वर्सां पार्टी बरोबर आसा निस्वार्थीपणान ते म्हाका डेफिनेटली म्हाका खात्री आसा सुनर नॉर लेटर मंत्रीपद डेफिनेटली मेळटलें. थँक्यू. तानावडे तेंचो आज जल्माचो वाडदीस त्या निमित्तान तेचे खातीर हांव देवा कडेन मागता की ज्या पद्दतीन ते जनतेची सेवा करतात तेजी सेवा जनते प्रती अशीच चालू रावची ताचे खातीर ताका उत्तम आरोग्य ते भरपूर आयुश्य दिवचें जेणे करून आणखीन बरी ह्या जनतेची सेवा त्याच्या हातांतसून नमस्कार. तसेच माजी भारतीय जनता पार्टीचे राज्याचे अध्यक्ष बाब सदानंद शेट तानावडे तांचो आज वाडदिवस. देवाकडे पहिले मागता की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य समृद्धी सगळें ताका दिवचें आनी फुडली वाटचालीकूय ताका बरी शक्ती दिवची. ताणें एक 5 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्षाच्या नात्यान सगळ्यांक तालमेलान घेवन उत्तर गोंय ते दक्षिण गोंय सगळ्यांक बरोबर घेवन वाटचाल फुडें घेतल्या. डॉक्टर प्रमोद सावंता बरोबर भारतीय जनता पार्टीचो सरकार घडोवपाक एक पूर्ण हातभार आसा आनी ताणें एक ताजो स्वभाव सगळ्यांक मनाक ओडून घेवप आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन चलप हे ताजें एक मूळ स्वभाव जातूंतल्यान तो सगळ्या लोकांक लागीं उरता. खुबश्यो गजाल्यो आसा ज्यो ताणें पार्टी खातीर केल्या
आज ताका नवी जबाबदारी राज्यसभाची खासदार म्हणून आसा आनी ती बऱ्या प्रमाणात तो गोंयचे विशयी थंय उबारून कितें जाय ते योग्य दिशेन व्हरता. तशेंच आमच्या खात्यांनी कितें कामां असलीं दिल्ली जाल्यार थंय तो मंत्र्यां कडेन मेळून आपापली जबाबदारी गोंया खातीर कितें जाय तें व्हरता. हाज्या खातीर असो मनीस जसो आज वाडदिवस ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा आसतना म्हाका दिसता he has always taken responsibilities on behalf of the party very seriously, sincerely आणि एक हार्ड वर्किंग मनीस जो कार्यकर्तो म्हणून अध्यक्ष जालो आणि पूर्ण पेडणेच्यान काणकोण पर्यंत सगळ्यांक एकठांय केले ते एक गोष्ट कौतुकपाक ते स्वभावान आसा आणि अशेंच ताची पुण्य वाटचालीक ताका आमची सगळ्यांची शुभेच्छा दिता आनी मागीर 2 नंतर सोंपयता. देव बरें. ex-Adhyaksha Bab Financial Tanawde, and today we wish him, all of us, I wish him personally and all my Karyakartas, Mandal Adhyaksha and everybody, a happy birthday. May God bless him with good health, happiness and continue good work in the future. He has always been doing wonderful work in his tenure. He has done a wonderful job. Okay, all the elections that have come and gone under his leadership, he has done a wonderful job. The success rate has been very high, and now we also hope that he will continue to do good work and take the party to a different level, along with our Chief Minister and our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. वाढदिवसाच्या निमित्तान हांवें पूर्ण दिसभर, कारण आज आमचें पार्लिमेंट सेशन सुरू जाता, आज राष्ट्रपतीचें भाशण, पूण गेल्या वर्सा हांव रावनाशिल्लो म्हणून आज हांवें थारायलें की पूर्ण दिसभर घरा रावन सगळ्यांच्यो शुभेच्छा स्विकारच्यो. सगळे वेलविशर तांकां हांव धन्यवाद दिता, कारण बरेचशे हांवें जायराती हांचेर पळयले पेपराचेर आनी प्रत्यक्ष आज हांगासर आमचे सगळे वेलविशर, भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते, पार्टीचे नेते, पार्टीचे अध्यक्ष, पार्टीचे सगळे नेते आनी आमचे मंत्री आमदार हे सगळेच आज हांगा शुभेच्छा दिवपाक म्हज्या घरा आयले. हांव तेंचे धन्यवाद दिता तांकां. आमचे मुख्यमंत्री गोंया भायर आसात आनी त्या वेळार ते पावना. बाकीचे सगळे मंत्री आमदार हे शुभेच्छा दिवपाक येतात, अजूनय येतात आनी गोंया भरल्यान मोठ्या संख्येन गोंयचे आमचे पार्टीचे कार्यकर्ते, वेलविशर हे हांगा येतात. हांव तांकां धन्यवाद दिता आनी तेंचे शुभेच्छा हांव सगळ्यांचे स्विकारता. धन्यवाद. त्याने आमदारही म्हणून काम केला, मंत्री म्हणून काम केला आणि आता खासदारही म्हणून आसा तो, आणि पक्षाचे अध्यक्षही बरें काम केलां आणि ताका लागून तो आयज आमच्या पार्लमेंटात पावला, सेंट्रल गव्हर्मेंटात पावला. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जे आता मंत्रिमंडळ जातले विस्तार त्या म्हाका दिसता आमच्या तानावडे साहेबाक हेजे मंत्रीपद मेळटलें आनी तें मेळपाक जाय ही आमची मागणी. आनीक तेजे कडल्यान बरें काम जावचें, अशेंच घडचें, बरें घडचें, कारण इतल्या वर्सां तो काम करीत येयल्लो आसा. आनीक आमदारी मंत्री, खासदारी म्हणून काम बरें करता आनी फाल्यां सेंट्रलाचो मंत्री म्हणून बरें काम करतलो आनी आमच्या गोंयचो फायदो जातलो. खासदार सदानंदभाई तानावडे यांचा वाढदिवस या निमित्तानं आम्ही आज असा खूप बरेच दिसता की सदानंदभाई हे आमच्या आदले अध्यक्ष असलेले आणि बरें काम केलें. त्या खातीर आमच्यो जावं पंचायती, जावं म्युनिसिपालिटी, जावं MLA इलेक्शन हे तेणी आपल्या नेतृत्वा खाली खूप बरें काम करून विजय मिळवून दिल्ले कडेन आसा. आनी 40 मतदारसंघात ते एक प्रत्येक कार्यकर्त्याक नांवान वळखुपी अशे आमचे अध्यक्ष जावन गेल्या. आनी आयज तेचो वाडदिवस ह्या निमतान आज मुद्दम आज आयिल्ले कडेन आसा. ताका देवान बरें आयुश्य आरोग्य आमचं गोंय सोडलें शिफ्ट करताले मारो जाय फ्लोअर तसं हे करताले. तुम्ही दिसाल, तुम्ही अशा पुढे या ना, पुढे या, दोघी पुढे या, असे अशा एक मिनिट. ओके. लाईव्ह
तुझ्या मोबाईलला